पेडणेचो इंडोर स्टेडियम जसो सरकारान भाड्याक दिलो तसो होणकोणचो तिळारी कॅनलय सरकारान भाड्यान दिला काय कितें? पेडणे गट काँग्रेसीन विचारला। हेवी व्हेकलांक लागून कॅनल रस्तो धोक्यात येयला अशें म्हणत विशय तांणी लावन धरला। जाग्यार घातलो ना जाल्यार आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या। तिळारी धरणाचो कनाल हणकणच्यान गेला, ताचेर रस्तो आसा। ह्या रस्त्या वयल्यान हेवी व्हेकल्स धांवतात। थळाव्यांनी जायते खेपे तांकां आडोवपाचो यत्न केलो। आयज ते तिळारी प्रकल्पाचो अभियंतो यतीन शिरोडकाराक वचून मेळ्ळे। तेणे येरादारी जाग्यार घालपाचें आश्वासन दिलां। भराडी पाणी वाटप संस्थेच्या मेंबरांनी आमच्या पार्टी कडेन एप्रोच जावन आमकां एक लेटर दिल्ले की अशे पद्दतीन थंय गैरव्यवहार जाता आनी थंय हेवी व्हेकल जाता म्हणा। तेका लागून आमी आमच्या पार्टीन तांकां सहकार्य केलें। त्यांच्या सहकार्याच्या हेच्यार ते दोनदा आमी हांकां वचन मेळ्ळे, 2 फावटी आमकां एश्युरन्स दिले म्हणून आयज आमी तेंच्यांनी धरणे आंदोलन पुकारले। तेका लागून आमचो तांकां सहकार्य दिवपाक केलें। पण अशें दिसता एक टायमार की जशें पेडण्या इंडोर स्टेडियम जशें सरकारान भाड्याक दिले तशें दिसता कॅनलय हो सरकारान भाड्याक दिलो का अशें प्रश्न निर्माण जाता। म्हणून ह्या सरकाराचेर आमकां संशय येता। आतां आमी धरणे आंदोलन करपाक बसपाचे तयारीन आमचो सहकार्य ताका करपाक आमी येयले, पण आयज आमकां तेंच्यांनी उतर दिले की तुमचो प्रश्न जो आहा तो आयच्या आयज आमी बंद करता आनी आयच्या आयज सोडयता। अशें जेन्ना उतर दिले त्या उतराचेर आमी आयज तांकां 4 दिसाचो टायम दिता। परत PWDक तेंचे लेटर केले म्हूण सांगले। PWDच्या लेटरा PWDका 4 दिसाचो आमी तांकां परत दिता। 4 दिसा भितर ना जाले जाल्यार फुडले कितें स्टेप आहा ती आमी तेंच्या सांगण्या प्रमाणे आनी आमच्या पार्टीचो सहकार्य करून आमी हांगा आंदोलनाक बसतले म्हणजे बसतलेच। कितले आमी B1 तो B1 जावन ते मेन B2 त्याच्यासून एकदा डॅमेज जाल्लो आणि सगळ्या शेतात माती सो भरलेली। पण आता तशेंच जाता, हेवी फक्त ट्रक घेवन येवन ते पुन्हा सो डॅमेज जातलो न्हू। ताका लागून हेवी फक्त बंद जावपाचें इतलें जाता। अवजड वाहनां जावंक जायना आनी हांचे कडेन आमी ते अवजड वाहनां वयतात मेन रोडार आनी तो कॅमल सामको डॅमेज जावपाक येयलो। तरी आसतना अवजड वाहनां वयतात 100 टायराचे वयले खंय अणखणे गोवा आणि थंय कसलो कॅनल हा कॅनल आहा। हा तो हे शेतकऱ्यांनी कॅनल बांधलेलो आहा हा आनी त्या रोडा वयल्यान ते अवजड वाहनां घेवन जातात। त्याच्या वयल्यान दिगेच्यान आमी हाडले की ते रवानात आनी आमकां ते व्हडले वचणपणां सांगतात। तुज्या बापायचे काय म्हणटात आमकां विचारतात। पूण आमी फुडें कितें करपाचें तर आमी कोणाक ते मेळ्ळे जितेंद्राक मेळ्ळे आनी जितेंद्र अशें आमी करया फुडें सपोर्ट दिता तुमकां आनी आमी अशें करया की आनी ते वयल्यान जी ह्या अवजड वाहनां वयतात ती बंद जावपाची। बंद जावन कसलो त्रास जाता? प्रॉब्लेम कितें जाता? प्रदूषण जाता धुळीचे, परत तुका डॅमेज जावपाची शक्यता आहा कॅनल आनी केन्ना डॅमेज जातलोच तो। आनी आमी सांगलें आमकां ते आयकना आपलें ते करतात, तुजे बापायचे वयता आमकां उलयता ते वयल्यान। हांगा येयल्ले आमी हाचे पयलीं एप्लिकेशन दिलें तुमकां सगळें केलें, पूण तेच्यार अजून तेजें एक्शन काय घेवना डिपार्टमेंटान। म्हणून आमी परत आज तेन्ना मेळ्ळे आनी परत आमी येवन हांगा तेंचे कडेन प्रश्न सोडयलो। आतां तेणी सांगलें कितें मेन गेट तिथे आपण माती वत्ता आनी ती मेन गेट बंद करता अशें आमकां सांगून आश्वासन दिलें। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार आनी मुझैफ शेख।